गोंयान कांदोली हांगा बॉलिवूड एक्ट्रेस आयशा टाकियाच्या घोवा वांगडा घडलो बॉलिवूड सीन। गन काढून वादाच्या भरांदेणी लोकांक भियेलो हो आरोप तेंचो। फरहान आझमी महाराष्ट्राचो एमएलए अबू आझमीचो चेडो आनी बॉलिवूड एक्ट्रेस आयशा टाकियाचो। सुत्रांच्या नुसार ताची एसयूव्ही दुचाकी चलोवपी थळावी झियोन आनी जोसेफा वांगडा मायनर एक्सिडेंट जाल्या उपरांत हो वाद जालो। वाद वाडल्या उपरांत तेणे आपलो लायसन्स गन काढून तांकां भिवपाचो प्रयत्न केलो अशें जमिल्ल्या लोकांनी आरोप केलो। उपरांत कलंगूट पुलिसांक थळार वाद जाल्याची इन्फॉर्मेशन कळ्ळ्या उपरांत ते थंय पावले। शेवटाक आझमीच्या विरोधात तांच्यांनी केस फायल केली। उपरांत आयशा टाकिया हिणे आपल्या सोशल मीडियाचेर पोस्ट करून सांगले की तिच्या घोवाक आनी तिच्या चेड्याक 11 वर्साच्या चेड्याक गोंयच्या लोकांनी धमकेलो तशेंच हरेस केले। महाराष्ट्रा खातीर गोंयची हेट्रेड अविश्वसनीय जाल्ली आसा अशें ताणें उतर केलें। ती महाराष्ट्रीयन म्हणून तांकां हरेस केले असो आरोप तिणें केलो आनी हाचेर सीसीटीव्ही फुटेज आसल्याची पुष्टी तिणें केली। उपरांत पुलिसांक तिच्या घोवानूच त्याच्या सेफ्टी खातीर आपयल्ले अशें तिणें उतर केलां।